आनी ते वंदे मातरम गायत ताणें तो फाशी आपल्या गळ्यार घेतली म्हणून. तशें तुमचे चार कोण तरी नांवां सांग अशें ताणें म्हणिल्लें. राजगुरू जेन्ना सीएम म्हणटा की शिवराम राजगुरू आरएसएसाचो मनीस, this is a lie. CM has misrepresented the facts. आनी हें हांव म्हणना, शिवराम राजगुरूचे नातू जे आसा, तांची नांवां सत्यशील राजगुरू आनी हर्षवर्धन राजगुरू. हें कोणें म्हळें की तो आरएसएसाचो मेंबर आशिल्लो म्हणून? एक आरएसएसाच्या प्रचारकानूच आपल्या पुस्तकान बरयलें. शिवराम राजगुरून स्वता केन्ना म्हणूंक ना आपूण आरएसएसाचो मनीस म्हणून. नाय ताज्या नातवान सांगला की आमकां ताणें केन्ना सांगूं ना. आनी तांणी क्लियरली सांगलां, आरएसएसान केन्नाच शिवराम राजगुरूचें नांव घेवचें न्ही म्हणून, आपलो म्हणचो न्ही म्हणून, because he was a freedom fighter, not an RSS member. So hey point सीएमान फाटीं घेवंक जाय. He should apologize for taking credit for the sacrifices of Shivaram Rajguru. वेन्झीन कितें म्हटलें? वेन्झी ओनली सेड that तुमी आज जी वंदे मातरमाची डिबेट करता ती इशूचेर जावन. वंदे मातरमचे शब्द चार आसा नांवां सांग म्हटली त्यांनी. जे शब्द आसा वंदे मातरमाचे, त्या इशूचेर जावनी. तुमी तुमच्या सरकाराच्या कामानूय कांय वंदे मातरमाची तुमी वंदना करिना. नाय तुमी जेन्ना वंदे मातरम आमच्या फ्रिडम स्ट्रगलाचो एक सावंड ट्रॅक आशिल्लो, तेन्नाय तुमी काम केलें.